म्हाका खबर ना की सीएम विसरलो काय आमचो PWD मिनिस्टर आसा तो विसरलो की गोंयांत खड्डे आसा काय ना. हांव स्पिकर सर सांगपाक सोदता की गोंयभरान तुमी पळयता आसतले खड्डे चालूच आसा. मात अशें जे स्टेटमेंट करता सीएम बिंदासपणे स्टेटमेंट करता ही आयज कितें जाल्ली आसा, आयज विरासत येयल्ली आसा काय कितें असो हो एक क्वेश्चन मार्क आसा PWDचेर. स्पिकर सर तुमी पळयता आसतले ऑल वेदर्स रोड, आतां ऑल वेदर्स रोड म्हणून मिनिस्टर एवरी टायम सांगता की गोंयांत ऑल वेदर्स रोड आसा म्हणून. मात जेन्ना एक पावस पडटा तो रोड वेदर आनी खंयचो रोड कितें कांयच कळना. तो रोडाची जी लेवलिंग आसता, इम्प्रुवमेंट आसता, सगळें वयता. हेका कोण रिस्पॉन्सिबल आसा? आयज कोण अकावंटेबिलिटी धरपाक जाय? आयज मिनिस्टरान अकावंटेबिलिटी धरपाक जाय, इंजिनियरान धरपाक जाय, काय कॉन्ट्रॅक्टरान धरपाक जाय? कित्याक एवरी टायम आमी मेन्शन करीत आसता, एवरी टायम आमी सांगीत आसता, भाशणां दीत आसता, डिस्कशन जायत आसता, बट सेम परत तेच येता. स्पिकर सर हांव तुमकां सद्याक आमचे जे मतदारसंघाचे सद्याक जे पॉट होल्स आसा हे टेबल करता, कितले आसा तितले पयलू. स्पिकर सर हांगा अशें सांगता की डिफेक्ट लायबिलिटी पिरियड आसता म्हणून, एक रस्त्याक डिफेक्ट लायबिलिटी, आनी एवरी टायम तोच घालता, तेच सांगता की डिफेक्ट लायबिलिटी पिरियडाच्या अंडर आसा आनी ते रिपेर जातले. बट जो क्वॉलिटी ऑफ रोड जो आसपाक जाय तो आसत ना, आनी तेकाच लागून हे पॉटहोल्स पडटा. कितलेशे कडेन पळयता आसतले आयज बाकीचे कलिग्सांनी सांगलेलें आसा की आमी म्हणटा की रोड बांदता 5 वर्सां तरी येवपाक जाय. आतां हेणेन सांगलें की 5 वर्सां तरी येवपाक जाय. 5 वर्सांचो एकदां घातलो हॉटमिक्स घातलो रोकडोच गेलो. सो अशी जी क्वॉलिटी ऑफ रोड्स आसा आयज तेजी मेंटेनन्स सारकें सिस्टमॅटिकली जायना. स्पिकर सर आतां तुमी पळयता आसतले गोंयभरान लास्ट टायम हांवें मेन्शन केल्लें, सांगलेलें की जेन्ना आमी मोटरसायकल घेवन वयता, बायक घेवन वयता, गाडी घेवन वयता, तेन्ना आमकां जे कोण रायडर्स आसा तांकां खंय ना खंय भेंडाक हें जाता, केन्ना केन्ना कोण पडटा, कोणाक एक्सिडेंट जाता, आनी एक्सिडंट्स तुमी पळयता आसतले दिसान दीस वाडत आसा. आयज गोंयांत सद्याक जे एक्सिडंटाची जी हें आसा ती ऑलमोस्ट वर्साक 3000 सुमार एक्सिडेंट जाता आनी डेथ अरावंड 200 to 250 जाता. सो इतले जे हें जाता तेजो रिस्पॉन्सिबिलिटी कोण घेतलो, कोण जबाबदार आसा? आतां तुमकां सांगपाक सोदता स्पिकर सर, हेका आयज कोण मेलो जावं कोणा एक्सिडंट जावन मरण पडलो जाल्यार तांकां कोण कॉम्पन्सेशन दिना, कांयच दिना. कित्याक रिस्पॉन्सिबिलिटी हे डिपार्टमेंटान घेवपाक जाय, मात डिपार्टमेंट केन्नाच घेयना, मिनिस्ट्री केन्नाच घेयना. सो एवरी टायम स्पिकर सर आमचो जो टॅक्स पेयर मनी आसा तो ह्या रस्त्यांचेर वयता, मात तो टॅक्स पेयराचो मनी जो आमकां मेळपाक जाय, जो आमकां डायरेक्शन दिवपाक जाय, सारको डायरेक्शन दिवपाक जाय, तो डायरेक्शन स्पिकर सर आजून पासून ना. आनी हेजी जबाबदारी खरें म्हटल्यार डिपार्टमेंटान घेवपाक जाय, ऑफिसरांनी घेवपाक जाय, इंजिनियरांनी घेवपाक जाय, आनी जे कॉन्ट्रॅक्टर आसा तेंच्यांनी घेवपाक जाय. आतां तुमी स्पिकर सर पळोवंक गेल्यार जे पयर पासून मेन्शन केल्लें सांगलां आमी की जे IRC स्टँडर्डा प्रमाणे जे रोडार जे सायनेजीस आसपाक जाय, सायनबोर्ड्स आसपाक जाय, हे सायनबोर्ड्स आसना. आतां तुमकां सांगपाक सोदता, हें आमचे सानंद्रे मतदारसंघाचे सायनबोर्ड्स हांगा बोर्ड आसा नाल्यार पळया स्पिकर सर, हो कोण पळयतले? हे आमी क्लीन केल्या स्पिकर सर, आमी क्लीन केल्या, आमी नितळ केल्या, आनी थोडे कडेन बोर्ड्सूच ना. सो हे जो डिपार्टमेंट आसा हो डिपार्टमेंट कितें करता? डिपार्टमेंटाक आमी सांगचें पडटा एवरी टायम, आनी तेका लेटर बसून केले नाल्यार वर्स बसून काडटा, तरी पूण तेंचे बोर्ड आजून बसून येयना. म्हळ्यार जे IRC स्टँडर्ड मॅन्युअलान आसा, जो मॅन्युअलान सांगलेलें आसा की क्लियर कट हो डिपार्टमेंटाच्या ऑफिशलांनी 6 म्हयन्यांनी थंय वचपाक जाय, इन्स्पेक्शन करपाक जाय, पळोवपाक जाय, आनी एक बोर्ड पासून बँड आसा, बँड पासून आतां हो स्टॉप बोर्ड आसा स्पिकर सर, हो आतां हायवेचेर स्टॉप बोर्ड आसा, हो बँड आसा, हो बोर्ड कोण पळयतलो? आमी तो सारको केला स्पिकर सर, आमी स्ट्रेट केला. सो एवरी टायम MLA वचोन जाय, MLAचे जे स्टाफ आसा ते वचोन करतले. स्पिकर सर हेजी रिस्पॉन्सिबिलिटी ह्या डिपार्टमेंटान घेवपाक जाय, जबाबदारी घेवपाक जाय. कित्याक एवरी टायम अशें जाता की जबाबदारी कोण घेयना. स्पिकर सर आमी पळयता आसतले एक जो बोर्ड आसा तेजी कॉस्ट आसा ती मिनिमम 15,000 ते 20,000 आसा, आनी तेजेर त्या बोर्डाचेर फाटल्यान सगळें आसपाक जाय, कोण मॅन्युफॅक्चर आसा, मेंटेनन्स कोणा कडेन आसा, हें सगळें आसपाक जाय. तेंय सारकें आसना तेंचेर, आनी कोण येवन सारकें रिपेरूय करना, मेंटेनन्सूय करना. स्पिकर सर तुमी पळयता आसतले गोंयभरान हें जें वाडत चल्लेलें आसा रस्त्याक लागून जावं आमच्या सायनेजीसाक लागून, स्पीड ब्रेकराक लागून एक्सिडेंट जाता, आनी कितलेच जाण आतां पयर CM उलयता आसतना खूब कितें कितें सांगतालो, बाकीचे सगळे हें सांगतालो एक्सिडेंट्स कित्याक लागून जाता ते. बट हेजी जी जबाबदारी आसा जावं हे जे लूप होल्स आसा हेच्या बाबतींत कांयच उलोवंक ना CM. सो हेजी रिस्पॉन्सिबिलिटी डिपार्टमेंटान जावं मिनिस्टरान घेवपाक जाय. स्पिकर सर हेजेर ज्युडिशियल इन्क्वायरी जावपाक जाय, कोण कोण हेका रिस्पॉन्सिबल आसा, कोणान आजून पर्यंत करूं ना, हे आजून पर्यंत कोणूच कांय सांगिना. स्पिकर सर तशेंच आमी जेन्ना पळयता आमचे जे हायवेज आसा, आतां तुमी सगळे हायवेज पळयता, खुबशे बाकीचे कलिग्सांनी सांगलेले आसा, रुलींग पक्षाच्या कलिग्सान सांगलेलें आसा की
हायवे स्टार्टींग फ्रॉम पत्रावती देवी टू काणकोण कोण पयलू उलयताले की रोखडेच पावता म्हणून. आतां रोखडेच पावता तेच थोडे जाण उलोवपाक लागलेले आसा की हायवेचेर पळया लेवलिंग ना सारकी, आमकां सारकी दचकता, वयर सकयल जाता, स्टँडर्ड ना रोडाक. तेच सांगता. हांव आतां सांगता म्हटल्यार दुसरे भशेन हांव सांगलें नाल्यार ऑपोजिशन सांगता म्हणटले. सो हे जे स्टँडर्ड आसा तो आजून पर्यंत मेंटेन जाल्लो ना. कित्याक जाल्लो ना? खूब कडेन लेवलिंगूच सारकी ना. आतां तुमी आमचेच स्ट्रेचार पळया फ्रॉम बांबोलीम टू आगासायम तो स्ट्रेचार कितलेशे कडेन लेवलिंग सारकी ना, वयर सकयल जाता. स्पिकर सर हेजी डिपार्टमेंटान कितें करतले फुडें? कित्याक एवरी टायम कोणान केला, कितें केला, कॉन्क्रिटायज घालून गेले, कॉन्ट्रॅक्टर आसा ते गेले, ते केन्ना करतले कितें कांय ना. स्पिकर सर कला अकादमी खूब बोवाळ जालो, आवाज जालो, सगळें जालें. मात आजून पर्यंत जो कला अकादमीचो जो स्लॅब देंवला सकयल तेजो व्हायट पेपर तो हांगा टेबल करपाक जाय आसलो, आजून पर्यंत तो व्हायट पेपर ना. सो हे केन्ना येतलो? हो व्हायट पेपर केन्ना येतलो? हो सरकारान सांगपाक जाय आमकां केन्ना व्हायट पेपर दितले आमी टेबल करतले ते. स्पिकर सर आतां आमी खुबशे गव्हर्मेंट बिल्डिंगेनी वयता. फॉर एक्झाम्पल जुंता हाऊस सारकी बिल्डींग आसा, बाकीच्यो खुबश्यो बिल्डिंग्यो आसा. ह्यो बिल्डिंग्यो ज्यो आसा आयज तेंचे मेंटेनन्स टायम टू टायम जायना आनी त्या मेंटेनन्स नासल्यार टॉयलेटी बीन पळोवपाचें ना थंय. स्पिकर सर थंय घाण जाल्ली आसा. तूं जुंता हाऊसान वचून पळोवंक जाय, थंय PWDची ऑफिसूच आसा, डिपार्टमेंट PWDची इल्ली ना, थंय रावपाचें आसा परिस्थितीच ना. स्पिकर सर आनी त्यो आजून पर्यंत कांयच मेंटेनन्स करूं ना. तशेंच आमचे GMCचे क्वॉर्टर्स आसा ताका डेमोलिशन ऑर्डर येयल्ली आसा, ऑलमोस्ट 7 तांकां डेमोलिशन ऑर्डर येयल्ली आसा. तेंची स्टेबिलिटी ना म्हणून थंय आजून पर्यंत थोडे जाण रावता. स्पिकर सर मग आजून पर्यंत तेंची कित्याक लागून करिना? फुडलो जो प्रोसेस आसा तो कित्याक करिना? हेजेर डिपार्टमेंटान लक्ष दिवपाक जाय आनी जाता तितले बेगीन ह्यो ज्यो बिल्डिंग्यो सारक्यो ना त्यो बिल्डिंगांचेर मेंटेनन्स जाता तितले बेगीन करपाक जाय. स्पिकर सर उदक जे दुसरे एक डिविजन आसा तें उदकाचें डिविजन आसा. आतां उदकाच्या बाबतींत खुबशीं भाशणां, खुबशीं रणगाणे, खूब कितें कितें जालें. आनी जो सीएमान पयर आमकां बूक दिलो 4 वर्सां कंप्लीट केल्या म्हणून आमी ते 4 वर्सां कंप्लीट केल्या त्या बुकाचेर सांगले बरयल्लें आसा की 24/7 वॉटर सप्लाय दिता म्हणून. आनी त्या दिसा सीएम हांगा आसलो तेन्ना तो सांगता 2 वरां तरी दितले म्हणून, 2 वरां दितले म्हणून. सो अशी जी स्टेटमेंट आसा म्हटल्यार ही फोटिंगपणाची जी स्टेटमेंट आसा ती आयज सीएमूच करता, ह्या सभागृहान करता. स्पीकर सर, my request to the honorable member, CM is not here, so let us avoid him. ओके, बट ही स्टेटमेंट केल्ली आसा, हेज्या पयलू स्टेटमेंट केल्ली आसा. स्पीकर सर ही हांव हावजान हाडून दाखयत सांगता कित्याक ते बुकाचेर बरयल्लें आसा 24 वरां 24/7 उदक येतलें म्हणून. मात तें येना. हें मिनिस्टराकूय खबर आसा, सीएमाकूय खबर आसा, मात बेश्टी आश्वासनां दिवपाची ना. आनी तितून सांगता की सस्टेनेबल गोल्स जे आसा तितून सांगता हर घर जल. खूब हर घर जल म्हाका खूब हें दिसता स्पीकर सर, कित्याक हें फेक जाल्लें आसा. हर घर जल न्हू, हर घर बॅरल्स जाल्लें आसा. आमी जेन्ना वयता केप्यां गेले, आमी काणकोण गेले, आमी पेडण्या गेले, आमी शिवोले गेले, आमी जावं आमी धारबांदोडा गेले, हांगा सगळ्याक पळयता की बॅरलां भायर आसा. स्पीकर सर लज दिसता आनी थंय बॉक्सां घातल्या, बॉक्सांक फक्त बरयल्लें आसा की सेव वॉटर म्हणून, आनी कनेक्शनूय ना तांकां, पायपलायन ना आजून पर्यंत. म्हटल्यार स्पीकर सर इतलीं वर्सां आतां सरकार जर 60 वर्सां जालीं आजून पर्यंत तांकां कनेक्शनां सारकीं ना, सारकें उदक येना. अक्षरशः तांकां हांगा ते बॅरलां कडेन वयचें पडटा. कोण बाबडी बायलां जावं भुरगीं आसा तीं तुमकां सांगता स्पीकर सर ती कामाक वचना उदकाक लागून. जी चेडूं भुरगीं आसा ते कामाक वयरसून तांकां माथ्यार कोळसो धरून आजून पासून ही परिस्थिती आयज आसा. आयज 2023 आसा, ह्या वर्सा पासून ही परिस्थिती आसा गोंयांत आनी ही सॅड रियलिटी आसा. स्पीकर सर आमी उदकाची जी क्वॉलिटी आसा, क्वॉलिटी ऑफ वॉटर आमी जें म्हणटा, क्वॉलिटी ऑफ वॉटर पासून सारकें ना. खूब कडेन बुरशें उदक येता जें घाण उदक म्हणटा आमी, तो ब्रावन जाता, ब्रावनीश आसता. सो ब्रावनीश कलराचें उदक खूब कडेन येता आनी जो ती मेंटेन करपाक जाय क्वॉलिटी, ही PWD डिपार्टमेंटान ती मेंटेन करपाक जाय, दवरपाक जाय सिस्टमॅटिकली. कित्याक आमकां जेन्ना मेळटा कोण युजेज करता तेन्ना तसलें घाण उदक येवपाक जायना. सो हेजेर डिपार्टमेंटान लक्ष घेवपाक जाय. स्पीकर सर आतां अशें जाल्लें आसा की खूब कडेन उदक ना आनी परिस्थिती सगळ्यांक खबर आसा. सगळे कलिग्स, कितलेशे कलिग्सांनी सांगलेलें आसा, मायकल लोबन म्हणून सांगलेलें आसा खुबशे कन्स्ट्रक्शन येयल्या आनी तांकां उदक येना, सारकें उदक पावना. सो हें जें येता हें PWD डिपार्टमेंटान डायरेक्शन दिवपाक जाय, आमच्या TCP डिपार्टमेंटाक जावं लोकल बॉडीजांक डायरेक्शन दिवपाक जाय की हें जें उदक आमचे कडेन ना सद्याक आनी आमी तुमकां दिवपाक शकना. सो PWD डिपार्टमेंटान जी मेगा प्रोजेक्ट येता जावं मल्टी ड्युलिंग प्रोजेक्ट येता हेंचेर खंय ना खंय बडी मारपाक जाय. आयज काडली तशी परमिशन दिता, टेक्निकल क्लियरन्स दिता आनी जाय तशें उदक ना थंय, उदक बोर व्हॅली मारता, कितें करता, मागीर उदकूच आसना आनी आमचें जें उदक आसा एक्जिस्टींग घरांतलें उदक आसा तें काडून तांकां दिता. हें जावपाक जायना स्पीकर सर. हेका लागून PWD डिपार्टमेंटान लक्ष घेवपाक जाय आनी PWD डायरेक्शन दिवपाक जाय. आजूच पर्यंत जाल्लें ना. हांवें आमच्या मतदारसंघाचे पासून तांकां सांगलेलें आसा की हें डायरेक्शन दिवचें म्हणून.
इंजिनियरांक सांगलेलें आसा, आमच्या एका सगळे एईंक सगळ्यांक सांगलेलें आसा की हें डायरेक्शन दिया म्हणून. जेन्ना पर्यंत सारकें उदक सप्लाय जायना तेन्ना पर्यंत तुमी हांकां परमिशन दिवपाची ना, नाल्यार सगळें उदक थंय वयता. स्पिकर सर तुमकां सांगपाक सोदता, जे लेबर सप्लाय सोसायटीचे स्टाफ घेतलेले PWD डिपार्टमेंटान 459 एम्प्लॉईज घेतलेले. स्पिकर सर तांकां 2023 जॉईन जाल्ले ते, मात तांकां अजून पर्यंत जो 7th पे लागपाचो आसा तो अजून पर्यंत लागलो ना. स्पिकर सर तेंचे जे 7th पे आसा ते बेगांचे बेगीन दिवचे ही म्हाजी मागणी आसा. स्पिकर सर बोमा हायवे आतां उदो डिस्कशन जालें बोमा हायवे येता म्हणून. हांव तुमकां स्पिकर सर सांगपाक सोदता, जे हायवे येता आनी देवळाच्या सायडीक देव वचना म्हणून आतां मिनिस्टरान सांगलें, बट देवळाचे सायडीक जेन्ना हायवे बांदता जावं ताका ओव्हरब्रीज बांदतलो तो जेन्ना कंस्ट्रक्ट करतलो, हांव तुमकां एग्जांपल दिता स्पिकर सर, कित्याक मागीर मिनिस्टर म्हणटलो की तशें कांय जायना. हो एग्जांपल आसा आमच्या सानंद्रेन आक्षी गांवाचो, आनी हांगा 2 घरां आसा, ते 2 घरां सायडीक आसा आनी ती वयलो जुवारी ब्रीज आसा, न्यू जुवारी ब्रीज, ते दोनूय घरांचे क्रॅक पडलेले आसा. हें हांव टेबल करता स्पिकर सर, क्रॅक पडलेले आसा. आनी फाल्यां समज तो बोमा हायवे वयरसून येयलो देवळाक, जे सातेरीचे देवूळ आसा थंय महादेवाचें आसा, सो तांकां क्रॅक पडचे कोण हें घेतलो, जबाबदारी कोण घेतलो स्पिकर सर? सो हें डिपार्टमेंटान सांगपाक जाय स्पिकर सर, कित्याक तेंकोन वयता, सारकें तेंकोन वयता म्हणटा. स्पिकर सर जे आमची सिवरेज पायपलायन आसा, आतां तुमी पळयता आसतले खूब आमी उलयता, बट पणजे पाट्यार जी सिवरेज पायपलायन आयज थंय स्मेल जाता, आख्खे भायर सरता स्पिकर सर, सगळे भायर सरता. उदक तुमी पळोवपाचें ना, तुमी केन्नाय गेले थंय नाल्यार तुमकां कळटलें कितें हालत जालें थंय, वास येता सारको. आनी प्रायम लोकेशन स्पिकर सर, हेजी जे आमचे मिनिस्टर आसा तेंच्यांनी दखल घेवपाक जाय स्पिकर सर. Honorable member, you have already spoken for 13 minutes, sir. So you please finish. I have 25 minutes No, time. you don't have to. And nobody in this house has 25 minutes. Okay, 20 minutes time I have. You have 15 minutes. You have just 2-3 minutes remaining. Speaker, 25 minutes. Very written, Speaker, sir. Point of order. He has agreed that nobody has 25 minutes in the house. स्पिकर सर हांव आमच्या सानंद्रे मतदारसंघान येता, जो आमचे जे डिमांड्स आसा साम पायपलायन ज्यो आसल्यो त्यो अजून पर्यंत पेंडींग उरलेल्यो आसा. 315 पायपलायन जी आसा ताका हायड्रोलिक टेस्टिंग जावना म्हणून म्हाका येलें. Why don't you go to the MLA, the That minister? I'll speak to the That is not, minister. the issue is you're running out of time. Speaker, There are still 2 more demands. Speaker sir, give me 5 minutes. 5 minutes to 2 minutes. स्पिकर सर, MLA LED ज्यो स्कीम आसा आतां कितें जाल्लें आसा, आमी ऑलरेडी प्रपोजल्स घातलेले आसा आनी ते प्रपोजल जे आसा ते अजून पर्यंत आमचे क्लियर जावंक ना. हांव नको कित्याक लागून ते 45 डेजाचो टायमा भितर ते सगळे जावपाक जाय, बट ते जावंक ना अजून पर्यंत आमच्या बाबतींत तरी. बाकीचे खूब जाणांचे ऑलमोस्ट 3 CR 3.5 CR अकॉर्डिंग टू द LEQ रिप्लाय आमकां गावल्या, तितून आमकां येयल्ले आसा. म्हणजे म्हाजो अजून पर्यंत एकूच कितें हें जाल्लो तो 2 लाखाचो, बाकीचे जावंक ना. सो स्पिकर सर, ते आमच्या हितून इनजस्टीस करपाचें ना, ही म्हाजी मागणी आसा की जेन्ना प्रपोजल येता मिटींग बसून म्हाका आन्सर येयला त्या प्रमाणे एकूच मिटींग जाल्ली आसा. सो फुडें जें आसा तें क्लियर आमची बेगांच्या बेगीन जावची. स्पिकर सर आमचे जे सानंद्रे मतदारसंघान खुबशे आमची अंडरग्रावंड केबलिंग जावं वॉटर सप्लाय पायपलायन जी ओडलेली आसा, ती पायपलायन ओडल्या त्या कारणाक लागून सायडीकचे रिस्टेटमेंटाचें काम आसा, बट रिस्टेटमेंटाचें काम खूब आमचें डिले जालें, टायम टू टायम जावंक ना आनी आजून पासून खूब कडेन उरलेलें आसा. हांव नको की डिपार्टमेंट इतलो स्लो कित्याक आसा तो, एवरी टायम कितें कितें बारीक बारीक मिस्टेक्स काडटा आनी त्यो सिली मिस्टेकाक लागून फाटीं दवरता, काम फाटीं दवरता. आनी ताका लागून आयज तुमी पळयता आसत कितलेच कडेन आमकां फोंडकुलां पडलेले आसा, आजून पर्यंत ते रिस्टेटमेंट जाल्लें ना. सो हें खरें म्हटल्यार रिस्टेटमेंटाचें जें काम आसा तें फास्ट जावपाक जाय. एक वर्स 1.5 वर्स घेवपाक जायना स्पिकर सर. हें जबजबीत जावपाक जाय, 1 म्हयन्या भितर 2 म्हयन्या भितर तें क्लियर जावपाक जाय. तें कितें फास्ट प्रोसिजर हाडपाक जाय आनी तें आमच्या सानंद्रेन जावंक ना स्पिकर सर. आनी आजून पासून कितलींशीं रिस्टेटमेंटाची कामां उरलेलीं आसा. स्पिकर सर, आमचो गोवाली कुर्का टू गोवाली मौला आनी कुर्का टू वडवड हो जो आसा तो रोडाचो हॉट मिक्सिंगाचें पेंडींग उरलेलें आसा, हें बेगांच्या बेगीन घेवपाक जाय. तशेंच कितें जाता स्पिकर सर की GSR वाडला म्हणून सांगता आनी GSR वाडलेल्या कारणान परत फायल मूव जाता. सो अशें जावपाक जाय स्पिकर सर, आनी ती बेगांच्या बेगीन जावपाक जाय. एवरी टायम आमी थंय वयता, थंय कितें जाता की थोडे जाण स्टाफ आसना आनी स्टाफ कितें सांगता, स्टाफ थोडे कडेन दुसरे ड्युटीक आसता. फॉर एग्जाम्पल आतां G20चे ड्युटीक घातलेले आसा, फुडें आतां नॅशनल गेम्स येतली, फुडें लोकसभा इलेक्शन येतले. सो एवरी टायम समज स्टाफ हेंकां घातले नाल्यार आमची कामां केन्ना जातली स्पिकर सर? सानंद्रे मतदारसंघाची कामां केन्ना जातली? कित्याक एवरी टायम अशेंच जाता आनी ताका लागून 1 वर्स 1.5 वर्स अशीच कामां पेंडींग उरता. सो स्पिकर सर, स्टाफ जो आसा आज सद्याक स्टाफ कमी पडलेलो आसा आनी सगळ्यांक खबर आसा की PWD डिपार्टमेंटान स्टाफ कमी आसा. सो हो जाता तितले बेगीन स्टाफ घेवचो आनी जे बाकीचे जे स्टाफ आसा तांकां दुसऱ्या कामाक लावचे आनी आमचे स्टाफ जे आसा ते ह्याच कामाक दवरपाक जाय आनी ही कामां बेगांच्या बेगीन करून घेवपाक जाय. स्पिकर सर,
आमच्या सांद्रे मतदारसंघात जो बांबोळे फुलांचो खुरीस म्हणटा पळय थंय ओव्हरब्रीज बांदून आमी डिमांड केल्लो की व्हेहिक्युलर ओव्हरब्रीज घालचो म्हणून बट डिपार्टमेंटान सांगलें की आमी हें घालता पेडेस्ट्रियल क्रॉसिंग घालता म्हणून बट तेजो पासून अजून पर्यंत प्रोसेस कांय जाल्लो ना सो तेजी बेग्यानच्या बेगीन स्पीड धरची तशीच जो कॅटल बायपास आसा मोहिते आगासाय हेजो पासून आमकां कांयच अजून पर्यंत अपडेट येयल्ली ना ती आमकां बेग्यानच्या बेगीन तेय जाय कित्याक थंय खुबशे एक्सिडेंट जाता हेज्या पयलीं आमी मेन्शन केल्लें आसा स्पीकर सर आमी जेन्ना स्टाफ शॉर्टेज म्हणटा ती स्टाफ शॉर्टेजाचो ही व्हेरी इम्पॉर्टंट स्पीकर सर लास्ट डिपार्टमेंट घेता एनवायरमेंट डिपार्टमेंट स्पीकर दोनूच मिनटां Only 1 minute more. Okay, just Finish 1 whatever minute. you want to say. I'll clear in 1 minute. Okay. Speaker sir, next department आमी घेता ते एनवायरमेंट डिपार्टमेंट. आतां तुमी पळयता आसतले गोंयभरान एनवायरमेंटल डिस्ट्रक्शन खुबशे कितें खंय खंय जायत आसता हिल कटींग जाता खंय खंय आमचे लँड फिलिंग जाता एग्रीकल्चर जे लँड आसा तो फिलअप जाता आनी तेजेर फुडें एक्शन कांयच जायना फुडें पयलीं तांकां इन्स्पेक्शन हाडटा तेजे नंतर फुडें कांय जायना सो स्पीकर सर हांव फॉर एग्जांपल आमचे मेडशे जेन्ना खाजन लँड पुरयलें ते खाजन लँड जे सारको ड्रास्टीक डिस्ट्रक्शन जाल्लो आनी तो ड्रास्टीक डिस्ट्रक्शनाचेर फुडें एनवायरमेंट डिपार्टमेंटान कोणान आजून पर्यंत एक्शन घेतलें ना कोण रिस्पॉन्सिबल आसा ताका लागून तांकां हाडून समन करूंक ना कांयच जाल्लें ना स्पीकर सर अशें जे जाता ते फुडाराक आमचो खूब वायट आसा आनी डिपार्टमेंटान आजून पर्यंत जो क्लायमेट चेंज जावं सी लेवल रायज हेजेर कांयच तेजी स्टडी केल्ली ना जावं तेजेर रिसर्च पेपर आजून पर्यंत डेव्हलप केल्ले ना सो हे बेग्यानच्या बेगीन डिपार्टमेंटान करूंक जाय स्पीकर सर अटल सेतूचो तेजेर दामोर हाडून घातलेलो तेजी पासून इन्क्वायरी कांयच जाल्ली ना म्हटल्यार PWDचो तुमी खबर आसा अटल सेतूचो आख्खो डामर जो काडला हें हॉट मिक्सिंग काडला तो काडून थंय उडयला सो हेजेर कोण एक्शन घेतलो स्पीकर सर आजून पर्यंत कांयच जाल्लें ना म्हाका मिनिस्टरा कडल्यान आन्सर जाय की हेजेर फुडें कितें जालां स्पीकर सर तशीच खुबश्यो ऑर्डरी हायकोर्टाच्यो जावं सुप्रीम कोर्टाच्यो कितल्योश्यो ऑर्डरी आसा रिगार्डींग आमचे जे एनवायरमेंटाक लागून आनी त्यो ऑर्डरीचेर आतां खुबशे जी एक्शन घेवपाक जाय ऑर्डरीचेर एक्शन आजून पर्यंत घेवन ऑर्डर येयली म्हणटकूच मागीर तें कितें जालां डिस्ट्रक्शन जालां तेजेर एक्शन घेवपाचें आसता पळय स्पीकर सर ती टायम टू टायम जायना हे डिपार्टमेंटान एनवायरमेंट डिपार्टमेंटान हेजो लक्ष घेवपाक जाय आनी बेग्यानच्या बेगीन हें करून घेवपाक जाय स्पीकर सर तुमकां सांगपाक सोदता हे टोटल जे डिपार्टमेंट PWD जावं एनवायरमेंट डिपार्टमेंट हें फेल जाल्लें आसा तेंचें काम करपाक लागून आनी हेकाच लागून म्हाका दिसता सरकाराक गोंयकारांक भिवपाची गरज आसा आनी आयज सगळे उदकाक आनी रस्त्याक आनी आमचे एनवायरमेंट सेव करपाक लागून काम करता देव बरें Thank you. Mr. Ulas Toenkar. सर डिमांडांक सपोर्ट करपाक आनी कट मोशनाक प्रपोज करपाक हांव उबो रावला स्पीकर सर लॉ